हाय फ्रेंड्स, हांव आंतोनी दिमायना. पयलीच सुवाती तुमकां सगल्यांक म्हजी गोंयची भाव भयणांक माई मोगाचो नमस्कार. रोमा हे पालकाचेर बरें नांव जोडलेलें आपलो पयलीच फावट तियात्र घेवन आयला. तियात्राचें नांव पावणे नासलेलें घर. पावणे नासलेलें घर हो तियात्र 5 तारखेर रिलीज जालो आनी तोवूय जाल्यार सावंडेच्या गांवांत. उपरांत मारगांवूय जालो. ताचे दोनूय शो हाऊसफूल केले. लोकांनी ताचो एक शो बरो म्हणून मानून घेतलो आनी जे कोणें पळयला तांणी रोमाक येवन सांगलें ओ सगळ्यांकूय मॅसेज केल्यो, कारण हो जावन आसा एक बऱ्यांतलो बरो शो. सो मागता बेगीनूच तुमी तुमच्यो टिकेट्यो बूक करच्यो, कारण हो शो पावणे नासलेलें घर आमी घेवन येतात कांदोलीच्या गांवांत, जो जातलो फाल्यां 11 तारखेर 7:30 वरांचेर कांदोली दांडो हॉलात. तिकेट्यो मेळटल्यो फ्लायराचेर कॉन्टॅक्ट नंबर आसा, तुमी ताका कॉन्टॅक्ट करूंक जाता. सो मागता बेगीनूच तुमी तुमच्यो तिकेट्यो बूक करच्यो. ह्या तियात्रान तुमकां बरी स्टोरी, बरी कॉमेडी, बरी कांतारां आनी बरें म्युजिकूय आयकूंक मेळटलें. So guys, do come and watch Roma's super hit तियात्र पावणे नासलेलें घर. Love you.